गजाननाय नमः। ॐ लम्बोदराय नमः। ॐ शूर्पकर्णाय नमः। ॐ विघ्नहर्ताय नमः। गौरी हर को आंतरिये गुड़ लड्डू साई सुरवर को महिमा कहे न जाए लागत ऊपर को। जय देव जय देव जय जय श्री गणराज विद्या सुखदाता। धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव अष्टौ सिद्धि दासी संकट को भैरी विघ्न विनाशन मंगल मूर्ताधिकारी। कोटि सूरज प्रकाश ऐसी छवि तेरी कंठस्थल मद मस्तक चूले शशि बिहारी। जय देव जय देव जय जय श्री गणराज विद्या सुखदाता। धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव भाव भगत से कोई शरणागत आवे। संतन संपद सबही भरपूर पावे। ऐसे तुम महाराज मोको अति भावे। तो सारी नंदन निश दिन गुण गावे। जय देव जय देव जय श्री गणराज विद्या सुखदाता। धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव शेरबाबतीन ह्या वर्सा इको फ्रेंडली एक डेकोरेशन केलें आसा आनी एक गोंयभर तुमगे त्या फामाद आसा. पयलीं बीन आसा फामाद आनी आतां ही डेकोरेशन फामाद आसा. तुमी कशे तरेन करता तुमी आतां हें? पयलीं सुवातेर तुमकां सगळ्यांक गुड मॉर्निंग आनी चवथीच्यो उनवनीत बोरब्यो. तुमी हें पळोवपाक शकता. हें टोटली फूल 100% इको फ्रेंडली डेकोरेशन पळोवपाक शकता. आनी गेली कितलींशीं वर्सां जालीं आमी सगळें इको फ्रेंडली डेकोरेशन करता. तुमी प्रेमीचेर पळोवपाकूय सुद्दां शकता. आनी आमी हें इको फ्रेंडली डेकोरेशन कॉन्सेप्ट कित्याक एक्सेप्ट केलो? कित्याक पयलीं जेन्ना आमी थर्मोकॉल जावं प्लास्टीक केन्ना यूज करताले तें कितें आसता, तें केन्ना डिकम्पोज जायना. प्लास्टीक जावं थर्मोकॉल डिकम्पोज जावपाक खूब टायम लागता. सो आमी कितें म्हणलें, नेचराक हार्म करनासतना फूल इको फ्रेंडली डेकोरेशन करया म्हणलें. आनी हें जें तुमी पळोवपाक शकता पळय तें फूल टोटली 100% इको फ्रेंडली डेकोरेशन. थोडे विचार आसतलो की हे जे दावो हार्म करून मागीर जे बिल्डोणाचें हें करून तें आमी नेचराक हार्म करता आसताले. पूण कितें आसा, ही जी दावो आसता आमी तांकां डेली वॉटरिंग करता. सो कितें तांकां कोंब सुटले आसा. ती जर फाल्यां सकाळीं खंय तर अशी दवरली न्ही जाल्यार तांकां कोंब येतले आनी जर न्यू झाड उत्पन्न जातलें. आनी हे जे आमचे कॉन्सेप्ट अशें. आनी अशें करून आमी इको फ्रेंडली डेकोरेशन करपाचें चिंतलें. कित्याक नेचराक हार्म करनासताली. हो कॉन्सेप्ट हाडपाचो कारण कितें तुमचो होच? म्हळ्यार आमी वर्सान वर्स कितें एक युनीक अशें दाखोवपाचें तयार करता. म्हणटकीर आतां हें म्हळ्यार आमचें कितें एक रानांतल्यान वालींतल्यान एक मेहेल अशें निर्माण जालें. म्हळ्यार पोलांतल्यान अशें. आनी तातूंत
गणपती बसयला म्हळ्यार तो कृष्णाचो अवतार घेवन असो. कितले टायम म्हळ्यार लागलो तुमकां हें डेकोरेशन आमकां सुमारे एक 20-25 दीस अशें लागले. आमी पयलीं स्टार्ट केल्लें आनी 20-25 दीस अशें लागले आमकां. तुमी मटेरियल कितें यूज केले तुमी आतां हितून? आमी मटेरियल म्हळ्यार ती फाटल्यान ती पळोवपाक शकता ती भिल्लाची गोण तांकां म्हणटा. आनी ह्यो ज्यो आसा त्यो हेज्यो वाल्यो पानकोण तेज्यो वाल्यो आनी हे ग्रास मागीर ह्यो आसा त्यो वडाच्यो वाल्यो आनी अशें आमी मटेरियल यूज केलें आसा. आतां ही खंयची फॅमिलीन आतां हें केल्लें आसा हें? आमची पाडकर फॅमिली. आनी खंयच्या तुमी कॉम्पिटिशनान बी भाग घेतला कितें खंयच्या गोंयभर आतां? हय आमी कॉम्पिटिशनान भाग घेतलो आसा. आमी जे प्रायम कॉम्पिटिशन आसा तातूंय भाग घेतलो आसा आनी गोमंतकांनी कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केल्या तातूंय भाग घेतलो आसा आनी वेगवेगळी थोडीशी कॉम्पिटिशन आसा तातूंय भाग घेतलो आसा. आनी गेल्या वर्सा आमी गोमंतक हातूंत ऑल गोवा गोमंतक ह्या कॉम्पिटिशनाकय भाग घेतलो. तातूंत आमकां पयलें इनाम मेळ्ळें. आमी पोरूंचें डेकोरेशन तुमी पळोवपाक शकता की आमी चुट्टांचें केल्लें. मागीर कितले दिसाचो आयज हो गणपती तुमी हें करता? आमचो हो 5 दिसाचो गणपती आनी हांव मागता की तुमी सगळे हांगा येवन गणपतीचें दर्शन घेवचें तशेंच डेकोरेशनाची उमेदी घेवची. आनी माटोळी कितें वेगळें कितें तुमी बांदता काय कितले फ्रुट्स अशें बांदला तुमी? म्हळ्यार आमी माटोळेक जे गांवठी जे आसता तेंच बांदता आनी सेकेंडली थोडीशी जी बाजारी फळां जी एप्पल ही ती आसा तीय बांदता.